कुडचडे आशिल्लो काडा हॉल 2 वर्सां आदीं नगरपालिकेच्या सुवादीन केल्लो. नगरपालिकेन ह्या काडा हॉलाची बरी उदरगत केल्या. सध्या ह्या हॉलाचें सोबितीकरणाचें काम चालू आसा. फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्यां भितर हें काम पुराय जावन सगळ्यां खातीर हॉल उपलब्ध आसतलो, अशी म्हायती भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान दिली. आयज आमी काडा हॉल, जो आमी एक्चुली पयलीं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन, डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंटा कडेन आशिल्लो, तो आख्खो कॉम्प्लेक्स आमी फाटीं 2 वर्सां पयलीं मुन्सिपालिटीक हँड ओवर केला आनी एक बरें काम मुन्सिपालिटीन एक रेनोवेशन हें करपाक केलां. म्हणजे कुडचड्यार असलो हॉल जो आसा ना आनी हे आमचे कॉन्ट्रॅक्टर, आमचे जेई एमीन एक डिजायन करून बरो रेनोवेशन केल्लो आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरें काम करता. सो हो एक 800 कॅपॅसिटीचो हॉल, सिटींग कॅपॅसिटी हॉल आनी तेजे खातीर हो एक एसी हॉल करपाचे संकल्पना दवरलेली आसा. तेजें मेजर काम रेनोवेशनाचें चालू आसा आनी हेजे फुडें म्हाका दिसता एक 2-3 म्हयन्यांनी हॉल वीथ एसी. कित्याक आतां पयलो काम काडलां तें फक्त रिनोवेशनाचें आनी मुन्सिपालिटी आतां वीथ एसी फुडलो भाग काडटले. सो हेजे खातीर एक बरी गोश्ट मुन्सिपालिटी लोकां खातीर उत्पन्न करपाक.